बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. कीर्तन 71 वाक्य 1 तावन 2, Psalm 71 verses 1 and 2. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता, म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका कान दी आनी म्हजें तारण कर. मोगाच्यानो सर्वेस्परा थंय निरंतरी आमी आसरो घेवंक जाय आनी ताच्या नितीवंतपणान तो आमकां बचावी दिता आनी आमच्या हर एका गरजा कांतांत तो कान दिता आनी व्हडा भक्तीपणान हर एक रितीन आमच्या जिवितांत आमकां जागो दितल्या, आमचें जिवीत बेसांवांनी भरतल्या आमच्या सुमयाक आमच्या मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको A16 page 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळिश्ट, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळिश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या कर्जांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवंदा, तूं म्हजो शिकोंदा, तूं म्हजी घटा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवंदा, तूं म्हजो शिकोंदा, तूं म्हजी घटा, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो गोळी, तूं म्हजो बुजवंदा, तूं म्हजी गुपी सुवा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवंदा, तूं म्हजी गुपी सुवा, तूं म्हजो देव। सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या शक्तेन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा। हालेलुया, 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 हालेलुया। अर्गान उपरांत तुका सुम्या जेजू, आराधन स्तुती मान आनी महिमा तुका फावो। हो दीस आमकां तुवें दिलाय, तुजी कृपा आशिर्वाद आमचेर ओतलाय। सर्व रितींनी तुजो सांगात आमकां पाठोवन ह्या दिसाची सर्व कामां करूंक आमकां तुवें बळ आनी सकत दिलाय। सदांच आमची जिणी बरी करतल्या जेजू तुका सौमान आनी होगळाप आराधन स्तुती। हालेलुया, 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 हालेलुया। निती पासत दगदणी भोगतात ते कितले बागी, सर्गींचें राज्य तांचें म्हणल्यार दोंगरा वयल्या शिकवणेच्या उतरां मारिफात सर्व कश्टां संकश्टां मदें नितिवंतपणाचें जिवीत जियोंक प्रेरण दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका जावर्ग आनी होगळाप मान आनी स्तुती। म्हज्या जिवितांत बापा द्वारी बसयलेलो सोडवणदार जावन आयलोय आनी म्हज्या नासाच्या वाटेंत समकतेल्या जिविताक बचावी लाभयली। म्हज्या सर्व असहायक घडीत आनी बळवंत हातेर जावन येवन म्हाका तुवें घटाय दिली सोमया। ह्या वरत्या आशिर्वादा पसो तुका हांव वंदिता, दिनवाशी काळजान तुजी स्तुती गाता, तुजें नांव म्हज्या वंठांनी वाखणता। कित्याक तूं व्हरतो सदांच आमची जिणी बरी करचो, बेसांवांनी भरचो, सदांच आमच्या जिणये पयणार सांगाती जावन आमचे संगीत समकनचो सोडवणदार तूं जावन आसाय। निरंतरी तुजी स्तुती गावन तुजें नांव वाखणून आनी तुका म्हज्या दिसपडत्या जिवितांत महिमा दिवन जियोंक तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय। जुआंव सोवांचेल अध्याय 17 वाक्य 4, जॉन चॅप्टर 17 वर्स 4, तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली। ह्या उतरां मारिफात मोगाळा सोमया तुजें मिसांव कितें जावन आसलें म्हळें तुवें तुज्या शिसांक तुजो फाटलाव करतल्या हर एकल्याक दाखोवन दिलें। जें काम बापान तुका दिल्लें, जें मिसांव देवाचें योजन जावन आसलें आनी त्या मिसांवांत सदांच तुज्या जिविता मुखांत ताच्या नांवाक महिमा हाडची, त्या महिमेन आनी वैभवान ताचें नांव परगट करचें, त्या नांवाक सदांच तुजो पाटलाव करतल्या हर एकल्याक स्तुती गावंक तुवें आपोवणें दिलें. हर एका रितीने मोगळ्या सुमया बापाक विधेय जावन ताची ती वैभवीत महिमा तुज्या मिसांवाच्या मेठांनी तुवें परगट केली. बापा थंय एकवटलेली जिणी सदांच तुज्या संवसारी मिसांवाक आदार आनी बळ जावन आसा म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. मात्र न्हय, तुज्या जिवितान तें खरें जाल्लें तुवें रुजू करून दाखयलें सोमया. हर एक रितीन जें कितें बाप आशेता तें करूंक तूं पेचाडलोय आनी त्या खातीर निरंतरी तुज्या मागण्याच्या जिविता मुखांतर बापा संगी तो संबंद दवरलोय. विधेयपणान आनी विश्वासीपणान तुवें तुजें संवसारी मिसांव संपयलें सोमया. ह्या तुज्या वर्त्या समर्पणांत संवसाराच्या सोडवणे खातीर मनशाकुळाच्या पातकांत मेळें जाल्ल्या त्या जिविताक बचावी दिवचे खातीर तुवें तुजो जीव भेटोवन दिलो सोमया. आज पवित्र सभा स्नानीक जुवांच्या शीस कापणेचें स्मरण करता. स्नानीक जुवांव मोगळ्या सुमया देवाच्या मोगान उमाळचो, तुजी वाट तयार करूंक आयिल्लो वर्तो मिशनरी सुमया. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत आशिल्ल्या खतखत्या उर्बेन देवाचें योजन कितें आसा तें जारी करच्याक ताणें आपली जिणें समर्पिली. मोगाळ सोमया तुज्या जिविताची आनी तुज्या हाजीरपणाचें वर्तेपण वाखणून खलतिकायन म्हज्या उपरांत एकलो येवनसो आसा ताच्या वण्यांचो कट सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय म्हळ्या उतरां मारिफात आपूण केवल सोमयाचें नांव परगटोवंक आनी लोकांक ताचेशी दिश्ट कोसोवची वाट दाखोवंक आयिल्लो मिशनरी म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें सोमया. आपणाचें तालेंत, आपणाचें जिवन, आपणाच्या जिवितांत आशिल्ले उर्बा, आपल्या जिवितांत जोडलेलो भावार्थ सगळ्या रितींनी सर्व सुवातेंनी जंय तो गेलो, जंय ताचें पयण जालें, हर एक रितीन तुका सर्व लोकांनी स्विकार करच्याक लोकांची काळजां मनां ताणें तयार केली. लोकांच्या काळजां मनांत आशिल्लें उणेपण, अस्कत काय फातकां काडून उडोवन ते काळीज तुजे खातीर नितळ करूंक ताणें आजिना दिली, आपोवणें दिलें. त्या खातीर स्नान ताणें दिवन हर एक रितीन तांची जिणी नवी करूंक एक उर्बा दाखयली. मोगळ्या सोमयान तुका संपूर्ण लोक तयार करच्याक प्राजीत परगट करूंक आरंभ करता पर्यंत तो अरण्यांत जियेलो. जॉर्दान न्हंय तडीर रावन पातकाचें फारीकपण घेवन जिणी बदललेल्या हरी एकल्याक उदकान ताणें पवित्र स्नान दिलें. मोगळ्या सोमया स्नानीक जुवांव तुज्या की पयलें तुजी वाट तयार करूंक आयिल्लो तरी आपल्या जिवितांत बडाय आनी गर्वान बरची जिणी तो जियेलो ना. बगार ताका तुजी वाट तयार करच्याक धाडलेल्या बापाक विश्वासी रावन खलतिकायेन आपली जबाबदारी पाळच्याक आपणा भोवारी शीस जमयले न्हय ताची जिणी वर्णुच्याक, न्हय ताच्या जिणेंतलें वर्तेपण पाचारच्याक, बगार तांच्या जिणेंत मागणें आनी उपास कितें खंयच्या रितीन तें म्हत्वाचें आनी त्या द्वारे तुजी जिणी तांणी स्विकार करच्याक तांकां शिकयलें. आपल्या बाबाची बायल हेरोदियासा कडेन हेरोदाक आशिल्लो अनैतीक संबंद ताणें खंडन केलो सोमया. त्या कारणाक लागून बंदीवान तो जालो, वळवळलो आनी आपल्या विश्वासी शिकोवणे पासत आनी नीत दाखोवन दिल्ले पासत आपणाचो जीव आपल्या मिसवांत तुजे खातीर ताणें अर्पिल्लो सोमया. निरंतरी तुज्या मोगांत जळतें केंड कशें तो परजळ्ळो, निरंतरी भावार्थान दैरादीक तो जालो आनी नितीवंतपणाची जिणेची अंक सर्वांक ताणें आपोवणें दिलें सुमया. हर एक रितीन आज ह्या स्नानीक जुवांचें जिवीत आमी नियाळटा आसतना ताणें भावार्था खातीर, निती खातीर, सता खातीर हर एक रितीन देवाक मानता तसली, देवाक विश्वासी आसली नितळ काळजा मनाची जिणी जियोवच्या खातीर अर्पिल्लो जीव आनी ताचें समर्पण आज आमी नियाळटा सुमया. हर एक रितीन ताचें जिवीत आमकां एक प्रेरण जावन घेवन आमची जिणी भावार्थान जियोवच्याक पवित्र सभा आज आमकां आपोवणें दिता आसतना तुजे तावन सदांच तें बळ आनी सकत जोडून आमची जिणी जियोवंक आमी आशेतावन सोमया. म्हाका ही सोमया हें जिवीत प्रत्येक रितीन हें क्रिस्ती जिवीत तुवें फावो केलाय. ह्या क्रिस्ती जिवितांत स्नानीक जुवांव बरी तुज्या दुसऱ्या येण्याच्या पयलें म्हज्या जिवना मुखांत तुका परगटोवंक तुवें म्हाका अवकाश दिलाय. ह्या दिशेन हांव म्हजें जिवीत नियाळटना जेरेमिया प्रवादीक सांगलेली आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नियाळचीं उतरां हांव उगडासाक हाडटा सोमया. आज हांव तुका एक गट शहर, लोंकडाचो कांबो आनी कांश्याची वणद करतलो. तीं सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची नात. आज हांव तुका एक गट शहर, लोंकडाचो कांबो आनी कांश्याची वणद करतलो. तीं सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची नात. वय सोमया, जुवांव बाप्तिस्ताच्या जिवितांत खंयच्याच रितीन संवसारी संगती, संवसारी मनशाचें चिंताप आनी करण्यो निर्धार जैत व्हरूंक शकूंक नात. ताची भावार्थी जिणी दंडळोवंक कोणूच फावो जालो ना. हर एक रितीन आपणाक विधेय आसलेल्या देवा बापांतय ताची जिणी एकवटिल्ली. त्या खातीर जीव ताचो संवसारांत मनशांनी नाच केलो तरी आपलें काळीज, आपली भावार्थाची जिणी, आपल्या संवसारांत जियेल्ली भावार्थाच्या जिविताची चाल ताका जैतेवंत करूंक पावली. पळय सोमया, तुजें सांगातपण म्हाका तुजे थंय विश्वासी रावलेल्या वेळार लोंकडाच्या खांब्या भाशेन, कांश्याच्या वणदी भाशेन बळवंत करतलें. निरंतरी तुजें बळ म्हाका पाठोवन तूं बळवंत करतलो सोमया. त्या खातीर जुवांव बाप्तिस्ता बरी, जेरेमिया प्रवादी बरी तुजेर विश्वास दवरूंक, तुजो सांगात आपणावन ही संवसारी जिणी जियोवंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजी जिणी तुज्या मोगान जियोवंक म्हाका तूं आपयता आसतना सबार रितींनी संवसारी विरोधपण, संवसारी आशा म्हजी जिणी तुजे तावन पयस व्हरतात. तुजो सांगात आपणावन जियेतल्या वेळार हर एक रितीन संवसारी आशा म्हाका दाखोवन संवसारी संगती तांचे थंय व्हरतात. सबार रितींनी आज म्हजो भावार्थ जियेता आसतना जायतें विरोधपण म्हाका मेळटा. जावंक पुरो संवसाराचें, जावंक पुरो म्हज्याच आंतरीक जिवितांतलें विरोधपण. जेन्ना हांव भावार्थाक हर एक रितीन म्हजे जिणी समर्पण करता आसतना सबार उणेपणाच्यो वायट संगती म्हज्या जिविताचेर, म्हज्या भावार्थी संगतींचेर प्रभाव घालतात सोमिया. सर्व रितींनी म्हजी जिणी तुज्या आदाराचेर पातयेवन जियोंक सलीस जावन म्हाका सोडिनात. त्या खातीर कीर्तन 71:3, Psalm 71:3, जातूं सर्वेस्परा म्हजें कडप, म्हजे भद्रतेचो आसरो, जातूं तूं जातूं म्हजें जीव वाटावचें खोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडाप आनी म्हजें खोटें न्हय वे. वय सोमया, आज तूं म्हजें कडाप जावन सदांच आसाय, म्हजे बोवारी आसाय, म्हाका सांगात दिताय, म्हजी जिणी तुज्या बेसांवांनी भरताय. तरी सबार पावटी तुजे थंय विश्वासी रावंक त्या स्नानीक जुवांव बरी म्हज्या जिवितांत म्हाका लाभलेल्या भावार्थाच्या कतकतीत उर्बेन जियोंक हांव चुकलां सोमया. सबार पावटी संवसारी अडकळी आनी विरोधपण म्हजी जिणी बियाची करूंक पावल्या. कंगाल हांव जाला, निराशी हांव जाला, बेजारायन म्हजी जिणी भरल्या. सबार पावटी बऱ्या चिंतपान नितळ काळजान तुजें उतर नियाळून म्हजी जिणी जियोंक हांव चुकलां सोमया. ह्या वखता म्हजी जिणी हांव तुका समर्पितां, म्हाका तूं सदांच तुज्या वाटेन चलय सोमया. धैर्यादीक तूं म्हाका कर आनी म्हजी जिणी सदांच तुज्या नांवाची महिमा परगटची जिणी जावं दी. स्नानीक जुवान तुजी महिमा परगटली, संवसारी अडकळींची पर्वा केली ना, सतानी तिची वाट निरंतरी दाखोवन तुज्या त्या सांगातपणांत जैतेवंत जालो. तुज्या त्या सांगातपणान ताजें मिसांव ताणें यशस्वी केलें. आज म्हजें संवसारी पयन, म्हज्या संवसारी पयनांतलें तुजें मिसांव जैतेवंत करच्याक म्हाकाय सतानी तिची जिणेची करपा दी. म्हज्या जिवितांत त्या सतानी ती थंय सदांच विश्वासी रावंक तुजो मोग अनुभव करून त्या मोगान सदांच म्हजी जिणेची म्हाका करपा दी. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो सोमी सदांच आमकां बळवंत करता. जेरेमिया प्रवादीक बसयलेलीं तीं उतरां, एक घट शहर, लोकडाचो कांबो आनी कांश्याची वणद तो आमकां करता. पूण म्हजें समर्पण गरजेचें, म्हज्या जिवितांत देवाक विश्वासी रावचें गरजेचें, म्हज्या जिवितांत देवाचो मोग आटापची जिणे जियोवचें गरजेचें. त्या खातीर देवाचो आदार मागोवन आमच्या जिविताचें समर्पण करया आनी गावया गीत. दैवी गायना बुकांत गीत संको E60 page 143. कश्टान वरां तुजेर येताना, रिस्ते संबंद तुका सांडताना, भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. कश्टान वरां तुजेर येताना, रिस्ते संबंद तुका सांडताना, भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रड नाका तूं म्हज्या बाळा, भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रड नाका तूं म्हज्या बाळा. हांव तुजो देव तुका रसलोलो, हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो देव तुका रसलोलो, हांव तुजो मोग करता. उज्यांत लासोनाय, उदकांत बुडसोनाय, हांव तुजे संगी आसा. उज्यांत लासोनाय उदकांत बुडसोनाय हांव तुजे संगी आसा. कश्टान वारां तुजेर येताना रिश्ते संबंद तुका सांगताना भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा रडनाका तूं म्हज्या बाळा भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा रडनाका तूं म्हज्या बाळा. तुजो देव तुका जैत दिवचो हांव तुज्या मुखल्यान चलतां हांव तुजो देव तुका जैत दिवचो हांव तुज्या मुखल्यान चलतां. दाव्याक 1000 पडतीत उजव्याक 10,000 तरी की तुका कितें जावचें ना. दाव्याक 1000 पडतीत उजव्याक 10,000 तरी की तुका कितें जावचें ना. कश्टान वारां तुजेर येताना रिश्ते संबंद तुका सांगताना भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा रडनाका तूं म्हज्या बाळा भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा रडनाका तूं म्हज्या बाळा. आमच्या गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक जरगां दिता रिया पिंटो अंबलपाडी रिचेल ताच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. देवाक अर्गां दिता आयरीन डिसोजा मोंतीन डिसोजा पेरमोदे जॉन पावल 75th birthday. तशेंच मारिया लोबो शंकरपुरा आपल्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. जिवितांत लाभलेले हेर सबार आशिर्वादां पसो देवाक अर्गां दिता. आलिस मोंतेरो सुरतकल प्रितम लोबो बेळा वेलंकणी मायेच्या मनाक सर्व रितींनी बरेपण लाभलेल्या पसोत जॉन पावल आनी कुटुंब देवाक अर्गां दिता. लुकस फेर्नांडीस देवाक अर्गां दिता सर्व आशिर्वादां पसोत जॉन फेर्नांडीस देवाक अर्गां दिता. लुविजा पिंटो होसाड जसिंता मेनेजस मुंबय जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. डीना डिसोजा सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे देवाक सर्व आशिर्वादां पसोत अर्गां दिता. ओबिटा रोड्रिगस दुबाय बरें काम मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां दिता. जीवन आनी आशा देवाक अर्गां दिता. सर्व सांतां भक्तां पसोत आनी सर्व आंज बडयां पसोत रुही लोबो देवाक अर्गां दिता. पवित्र तिंदारीच्या मनाक रुही लोबो दैवी काकुळतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. रुही लोबो आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार विशेश करून आमची भाव भयणी दवरतात. प्रत्येक रितीन हाँगकाँगांत आपली प्रॉपर्टी इश्यू सेटल जावचे पसत मागता. सेलीन बऱ्या भलायके पसत आनी एक बरें काम दुबयंत मेळचे पसत रोजलीन डिसिल्वा हर एक रितीन बरें काम मेळचे पसत प्रिया कस्तिलिनो देरे बैल थावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पसत कार्नेल डिसोजा आंजेलोर थावन बऱ्या भलायके पसत ज्योती गोन्साल्वीस. तशेंच ह्या संवसारान जिवीत संभ्रमून ससनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. Soul of Robert Sequeira Permode souls in purgatory by John D'Souza and family Bangalore so departed family members by John D'Souza and family Bangalore. Soul of Ephraim Rosario, soul of Remedia D'Souza, soul of Gregory Lawrence Moniz Madantyar, souls of Teresa and Felix Rodriguez Badyar, soul of Maria Apos Tokotu, souls in purgatory by Sylvia D'Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणीक सासणाचो विशय मागया. तशेंच आमची जिणी आयच्या दिसा सर्व रितींनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेली जावच्याक सक्रामेंतांतले आशिर्वाद जोडच्याक दिंबी मोडया. देवाक अर्गां आनी होगलाप जावन दी, कित्याक ताणें आमकां गोवाकांनी बायलेक सांगाता हाडलां आनी ताणें ताचें जिवीत आमचें तावन आमच्या भुरग्यांक पावीत करिशें केलां. ताका जावं अर्गां होगलाप आनी महिमा. Praise the Lord. म्हजें सांगाता, म्हजें सांगाता म्हज्या देवाक वणी आनी सांगा हालेलुया, हालेलुया. अर्गां होगलाप तुका, अर्गां होगलाप तुका. सरस्परा आमकां जोडयान सांगाता तुवें हाडिल्ल्या खातीर. सर्वेस्परा देवा आमकां तुवें सांगाता हाडिल्ल्या पासत. मोगाळ भाव भयणीनो, आज खरेंच तुमकां सांगचें जाल्यार हांगासर म्हजें काळीज अत्रेगान आनी संतोशान उठता. कित्याक म्हळ्यार घोव आनी बायल प्लस आनी मायनस आनी हें म्हज्या जिवितांत रुता साबार पटीन जालां. पूण हें एक मुल्की रेतिरेचें एक मंदिरा बरी, हें मंदीर हर एका आत्म्याक ताचें थंय व्हरता जावंक पुरो. पूण आमी अत्रेगान मागलें सगळें दिता म्हणल्यार साक्ष हांव आनी म्हजो घोव. कित्याक म्हळ्यार आमी दोगांय इस्ट आनी वेस्ट खंयचेय गूण आमचे दोगांचेय ताळ पडनात. जेवण जावं दी, मागणेर जावं दी, जिवीत जावं दी, खंयचेय खंयचेय. पूण एक मात्र सत तें जावन आसा देव म्हणलें तें एक. सकाळचें मागणें सांजेचें मागणें तें चुकना. मागणें म्हणून आसतना म्हज्या घोवाक न्हीद पडना, तें जावन आसा एक संतोश म्हाका. कित्याक आमकां फादराबान म्हळें आमी कपल्स ऑफ क्रायस्टांत आसतना दादल्यांक ते जबाबदारी दिल्यात. प्रवादी तूं, पाद्री पाद्री तूं, प्रवादी, तशें 5 पी तांकां दिल्यात. साबार दादल्यांक तें कळीत ना आनी तें ते घरांत प्रॅक्टीसी करिनात. पूण देवान आमकां ह्या कपल्स फॉर क्रायस्ट आनी देवाच्या सहवासान दवरल्या निमती आमच्या घरांत ते चलतालें. पूण ह्या रितीरेंत हांव म्हाका मेळिल्ले मस्त बरे 2 संगत. म्हळ्यार एक हांव चिंतताली मोरान म्हळ्यार हांवें कितले बेगी मोरता तितले बेगी हांव म्हज्या देवाक विलीन जाता, ह्या सांगात जाता म्हणलें म्हजें चिंता बसलें. आनी हांव सदां उठून म्हजें सकाळचें मागणें जालें आनी एक दीस दिलो गी अशें, आनी एक दीस गी, आनी कितले दीस अशें निराशी भरोसो नातली. मागणें मस्तू करताली, देवा सांगाताय आसली, पूण हांव देवा सांगाता नातली. ते जोबाचें आयकतना म्हाका भोगलें हांव आनी एक जोबाचें प्रतिरूप हांगासर म्हणून. म्हाका न्हू ह्या रेतिरेन म्हाका मेळिल्लें आनेक देवाक नात्रानांत. आमकां स्त्रियांक चडावर टेंशन आमच्या भुरग्यांचें. हांवें आमच्या भुरग्यांक वाट दिल्या दाखयल्या गी, देवाची वळख दाखयल्या गी ना गी, म्हजीं भुरगीं अशीं करतात, म्हजीं भुरगीं तशीं करतात. आमी खंय गेल्यार सांगात वजें व्हरता आमच्या भुरग्यांचें. पूण फादर आब्बून बरें सांगलें देवाक नात्रां नात, देखून आज तो म्हाकाय नात्रांय नात, म्हाकाय भुरगीं नात. Praise the Lord, hallelujah. अर्गां जेजू, होगलाप आज जेजू. म्हाका घोव येना, भुरगीं नात, नात्रां ना. हांव म्हजो देव आनी ताचें हांव एक खातीर तितलें मात्र हांव सांगूंक आशेता. आनी तशेंच म्हजो देव म्हाका जिवंक सोडटा म्हूण हांव पत्तेता. म्हजी साक्ष आयकल्या तुमकां देव बरें करूं. Praise the Lord. गीत ನಂಬರ್ A68, A68. संतोषाची गीतां गावन सोम्या मी येता, अवती भोंवती तुज्या आमी रावता काळजा मोना एकवटा अर्गां स्तुती बलिदान सर्गी बापाकास भेटयता बापा आमी तुजी भुरगीं विसना आमचे सदां मोग तुजो उदार पातकान पडल्यारी भोपय सरल्यारी भोगसूंक सदां तयार आसाय वडका कुळदारा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा भाग्यवंत स्नानीक जुवांचे कश्ट मरण ताचे शीस कापणे हाचें स्मरण करता. विशेष करून सोमयाची वाट तयार करच्याक आयलेलो एक वर्तो मिशनरी खालतीकायच्या स्पिरितान भरलेलो सदांच जळत्या केंडा भशेन आपल्या जिवितांत भावार्थ जियोवच्याक आपली जिणे समर्पिल्ल्या ह्या महान व्यक्तीचें स्मरण आज करता आसतना हर एक रितीन आमची जिणी ताच्या देखीन सदांच देवाक मानता तसली करूंक तो आपोवणी दिता. देखून जायते फावटी आमच्या जिवितांत देवाक मानता तसली जिणे जियोवच्याक सतानितीच्या वाटेन सदांच भावार्थाक आद्यता दिवन आमचें जिविता पळयन मुंदरून व्हरूंक चुकलेल्या सर्व गडितां खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हें मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजे कुशे प्रमाणे स्नान दातार भाग्यवंत सुवाव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें सताक आनी निती गवाय दिवचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो, तशें आमी तुजे शिकवणे खातीर सुचोवंक तुज्या पवित्र आत्मेच्या धैर्यान आमकां बर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान जेरेमियाक म्हळें, पूण तूं तुजें कमर बांद, उठ आनी हांव फर्मायता तें सगळें तांकां सांग, तांचे मुखार कांपा नाका, ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध, जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्यां विरोध, ताच्या याजक आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर, एक लोंगडाचो खांबो, एक काश्याची वणत करतलो. तीं सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं, पूण केदींकच तुजेर जैत व्हरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर। देवाचे व्हड उपकार। श्लोक। मुझे ओंठ तुझे नीतिवंतपण गाजयतलें, मुझे ओंठ तुझे नीतिवंतपण गाजयतलें। सर्वेस्परा तुजो हांवें आसरो घेतला, म्हाका कितेंकच फटवण पडूंक दिनाका। तूं न्यायनितीचो मुनसुबेदार देखून म्हाका सोडोवन बचाव कर। म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर। श्लोक। म्हजें ओंठ तुजें नीतिवंतपण गाजयतले। जा तूं सर्वेस्परा म्हजें कडप, म्हजे भद्रतेचो आसरो। जा तूं म्हजो जीव वाटोवंक कोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडप आनी कोटें न्हय वे। देवा म्हज्या नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार। श्लोक। म्हजें ओंठ तुजें नीतिवंतपण गाजयतलें। तूं धनिया म्हजो एकच बरवसो, म्हज्या तरणे प्रायेर तावन तुजेरच म्हजो विश्वास। जल्मा तावन तुजेर हांव तेंकून रावलां, म्हज्या आवयच्या कुशीन तावन तूंच म्हजो चलयणार। श्लोक। म्हजें ओंठ तुजें नीतिवंतपण गाजयतलें। म्हजें ओंठ तुजें नीतिवंतपण म्हणजे तुजी सडवणेचीं कृत्यां दीसभर गाजयता आसतलें। देवा म्हज्या भुरगे प्रायेर तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय आनी हांव आजून पर्यंत तुजीं महत्कार्यां वर्णीत आसा। श्लोक। म्हजें ओंठ तुजें नीतिवंतपण गाजयतलें। उद्गार। Alleluia, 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 alleluia. नीती पासून दगदणी भोगतात ते कितले बागी, सर्गींचें राज्य तांचें। Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो। सांत मार्का प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। महिमा तुका सोम्या। हेरोदीनस जण जाण जुवांक धरयलो आनी कैदी करून ताका बंदेंत घालो। आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोद तिच्या लागीं लग्न जाल्लो, पूण तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांवन ताका सांगिल्लें। देखून हेरोदियास जुवांचेर द्वेश दवरून आसली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदतली, पूण ताका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपाय घडनाशें राखतालो। सबार फावटी जुवांचीं उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें, तरी पूण ताका तो खुशयेन आयकतलो। क्रमेण हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो। हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिलियांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें। ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणा सालांत येवन नासली। हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली। तवळ रायान त्या चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हज्या लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो। आनी फर्माण सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो। तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपले आवय लागीं तिणें विचारलें। तिणें जाप दिली, स्नान दातार जुवांचें शीस विचार। तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एक तबकांत स्नान दातार जुवांचें शीस दी जय म्हणून राया लागीं मागी लागली। हें आयकून राय खंतिश्ट जालो, पूण आपणें घाल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्यां हुजीर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें खुशी व्हेली ना। देखून तक्षणच ताणें एक पाऱ्यागाराक जुवांचें शीस हाडी जाय म्हणून फर्माण दिवन धाडलो। ताणें बंदेंत वचून जुवांचें शीस कापलें आनी तें एक तबकांत घालून चलयेक हाडून दिलें। चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें। ही खबर आयकून जुवांचे शीस आयले आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपिली. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जर तर एक बांदाप आमी बांदता ते दळा ताचें फावंडेशन कितें आसा, बुन्याद कितें आसा ती घट करून बांदल्यार मात्र तें बांदप शाबीत आनी मजबूत जावन उरता म्हणलें आमी पातयेता आनी त्या प्रमाणे आमी आमच्या जिणेंत सबार बांदपां बांदता. आज आमी आयकलेल्या दोनी वाचपा मारिफात आमच्या बावार्थी जिविताचें बांदप घट उरा जाय, शबीत उरा जाय, मजबूत जाय जाय जाल्यार कितें करी जाय म्हणलें सांगून दिलां. विशेष करून नितीवंतपणाची, सतानितीची, देवाक विश्वासी रावलेली जिणी आनी त्या प्रमाणे सदांच भावार्थांत थीर आसलें जिविता पळयन आमच्या भावार्थी जिविताचें बांदप शाबीत, बळवंत आनी मजबूत करता म्हणलें स्पश्ट जाता. त्या खातीर हर एक विरोधपण, हर एक आकांत आमच्या जिवितांत कितेंच बाधक करूंक शकनात. देखून जेरेमिया प्रवादीक सर्वेस्पर देव सांगता, सदांच तुजें विश्वासीपण म्हजें थंय दवरन तूं म्हजें उतार लोकांक प्रगट करता आसतना हांव तुका एक घट शहर, लोंगडाचो खांबो, काश्याची वणद कशें मजबूत करतलो. आनी त्याच रितीन वांजेलाच्या वाचपांत आमी पळयलें हेरोदियासाचो मोसोर स्नानीक जुवांव थंय तिरस्कार, फारीकपणाचें चिंताप आनी हर एक रितीन ताका नाश करचें चिंताप, ताचो जीव नाश करूंक पावलें पूण ताचें नितीवंतपणाचें भावार्थी जिवीत नाश करूंक पावोंक ना. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत साबार विरोधपण येवंक पुरो, म्हज्या जिवितांत तावनूच जावंक पुरो वा भायलें, सर्व रितींनी हांव देवाक विश्वासी आसतना, देवांतय म्हजें विश्वासीपण प्रगट करता आसतना तो म्हाका भावार्थांत मजबूत करतलो. त्या खातीर देवाचो आदार मागया. आमेन. गीत नंबर C21, C21. उंडो आनी वायन हाडून आयल्या, स्वीकार कर बापा. आमकां सामिया तुका दिता, स्वीकार कर बापा. किरकोळ काळजां आमची बापा, अर्पिता वास्तुका. दाखय दया, लाभय कृपा, तुज्या भुरग्यांक आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक, आमच्या नेक्या पयस बेच्या दबास सर्वेस्पर. सर्वेस्पर अरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट मारोग जुवावन लोकांक शिकयलो आनी वीर धिरान आपलो जीव दिवन तोच मारोग रक्तान खुणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रक्ता बराबर जुवांचें रगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलोवंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नानदातारा जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर्व मनशां प्रास वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक जल्मोचे आदींच वळखून आपल्या आवयच्या कुशव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटेल्या शेळयेक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवते उदक आमचे भूमींतलें सर्गींच्या जिविताची झर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्या रक्ताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वेर तुका वाखणून निरंतरी तुजे महिमेचें किर्तन आमी गायता. पवी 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 दळबाराचो सर्वेस पोरतू सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सोगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मरण पावल्या समेस्तान तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचें माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काणी तुका मानवल्यान सांजू हांव बावतिस्त, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांजूचे फेर्नाड मेट्स, एस विडीच्या त्या मार्तीर सांता भक्तां सांगता सासनाच्या सुखान दी आमकां वांटो दी. तांचे सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका पावना भलायकी मेळटली. गीत ನಂಬರ್ ಡಿ 47, ಡಿ 47. मुझा मोगान बरोवन सोम्या काळजांत येता, तुकास म्हाका दिवूं चिनी नंदन करता. स्वागत मोगाळ सोमिया, काळजांत ये म्हूण मागता. म्हाकास तुका दिवूं तुजे तयेक जाता. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा भगेवन जो हांव सर्गींच्या जिविताक जल्मलो तो दीस संभ्रमून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोडवणदाराक उंड्या ताका वायनाच्या रुपान आमी घेतला. ह्या सोडवणदाराक बावार्थान दिसान दीस अदीक वळखूंक, ताच्या जिवान दिसान दीस अदीक जियोवंक, आमी मरा पर्यान ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कथ्या नियाळया. सर्वेस्पोराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कथ्या नियाळया. सियोनाच्या निवास्यानो बोब मारा, सियोनाच्या निवास्यानो बोब मारा. कित्याक देव आमचे मोदे जिवंत आसा, कित्याक देव आमचे मोदे जिवंत आसा. हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्पोरा स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्पोरा स्तुती करा. हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.